भुरग्यांनो सजमता आतां म्हणसर तुमी ही कविता शिकली आसतली म्हणून. बरोवप्याची वळख. शणै गोंयबाब, जल्मगांव दिवचल गोंय. हाचें पुराय नांव वामन रघुनाथ शणै वर्दे वालावलीकर. तांकां कोंकणीचे महापुरूश म्हणून वळखतात. तांणी कोंकणी भास आनी साहित्य विशीं स्वाभिमान जागयलो. उतरांचे अर्थ पयलें पुर्विल्लें म्हटल्यार आदलें, दुसरें निजाचें म्हटल्यार मूळचें, तिसरें उजळ म्हटल्यार तेजिश्ट, चवथें पटंगड्या म्हटल्यार खांपे हुशार, पांचवें बलिश्ट म्हटल्यार शूर वा धाडसी वा आंगांत बळ आशिल्लो, सवें पथीक म्हटल्यार सदांकाळ व्हांवपी वा वाटसुरो, सातवें सासणाचें म्हटल्यार कायमचें. म्हाका कितें समजलां. कवितेच्या आदारान सकयल दिल्ल्यो वळी पुराय करात. पयलें पुर्विल्ले नामनेचें, दुसरें चड मोठ्या भाग्याचें, तिसरें निजाचे अपुरबायेचें, चवथें इंद्रनील मळबाचें, पांचवें भांगराच्या ओतांचें, सवें रुपयाच्या चान्न्याचें, सातवें पथीक उदका वाऱ्याचें, निमणें चकचयाळ पिकावळीचें. चिंतून बरयात. पयलें गोंयचे लोक कशे आसात अशें कवी म्हणटा. जाप गोंयचे लोक उदार मनाचे आसात अशें कवी म्हणटा. दुसरें गोंयची तुळा कवीन कोणा कडेन केल्या. जाप कवीन गोंयची तुळा सर्गा कडेन केल्या. तिसरें गोंयचे पिकावळी विशीं तुमचे विचार मांडात. गोंयची पिकावळ खूब गिरेस्त आसा. भात, नाल्ल, काजू, सुपारी, आंबे हाची पिकावळ जाता. तशेंच रानफळां, भाजी पालो आनी मसाले जातात. चवथें गोंयचे झुजारी कशे आसात. जाप गोंयचे झुजारी बळिश्ट आसात. शिक्षक विद्यार्थी उपक्रम. पयलें गोंयांत मेळपी तरेकवार रानफळांची माहिती बरयात. गोंयांत काण्टां, चुन्नां, काजू, जगमां, जांबळां, चिंचो आदी अशीं खुबशीं रानफळां आसात. दुसरें गोंय ह्या विशयाचेर कवनां तयार करात. कवनां म्हटल्यार गीत वा पोयम. तुमी हें तुमच्या उतरांनी बरोवं शकतात. तिसरें कविता भुरग्यांच्या सांगातान चाल लावन गायात. ही तुमची शिक्षिका वा शिक्षक तुमकां शिकयतली. चवथें गोंयांक हेर खंयच्या नांवां आसात त्या नांवांची वळेरी तयार करात. आदल्या काळार गोंयांक खंयच्या खंयच्या नांवांनी वळखतालेत. पयलें गोमंतक, दुसरें गोवाद्वीप, तिसरें गोपाकपट्टन, चवथें गोपकपुरी, पांचवें गोराष्ट्र, सवें गोवे, सातवें सिंगापूर. पांचवें गोंय सोबीत आनी नितळ दवरपाक तुमी कितें करतलीं ते विशीं 4 वळी बरयात. पयलें हांव रस्त्यार कचरो वा कोयर उडोवचो ना. दुसरें हांव म्हज्या घरा भोंवतणचो परिसर वो वाठार नितळ दवरतलों. तिसरें गोंयचे सोबीतकाये खातीर झाडां लायतलों. चवथें न्हंयांत, तळ्यांत आनी दर्यावेळेर कचरो उडोवचो ना. सवें गोंयचो नक्सो काडून म्हालांची नांवां बरोवन नक्सो वर्गांत लायात. नक्सो म्हटल्यार मॅप. ही तुमकां स्कुलान करपाची एक्टिविटी, क्लासरुमान लावपाची. उपरांत विचारफूल. सोबीत गोंय सोबीत दवरुया.